फ्रेंड शंकरपळजी आमच्या गोंया खातीर आयज आमी कुठ्ठाळे आसा कुठ्ठाळे जंक्शना कडेन आनी तुमी जेन्ना कुठ्ठाळे पावता तेन्ना ऑपोजीट जो डोंगर आसा हो डोंगर तुमी पळोवंक शकता कसो पोखरून थेयला तो हो मदलोच पार्ट हो जो ग्रीन आसलो न्हू हो तांबडोच करून सोडला हेंच्यांनी आनी गेल्या वर्सा तेच्या पयल्या वर्सा हांगासर लँडस्लायड जाल्लेली आनी सगळी माती सगळी देंवलेली कितें हें कित्याक जाता तर आयज हे सरकार वयता थंय झाडां मारपाक लागला हे सरकार वयता थंय झाडां मारूंक लागला आनी हेंच्यांनी झाडां मारून मारून आख्या गोंय बोडके करपाची शपथ खाल्ल्या कही दिसता म्हाका आतां पयर हेंच्यांनी 10 लाख झाडां लायता म्हणून आमच्या दोळ्यांत उदक लावपाचो प्रयत्न केलो अरे मेले न्हू झाडां लावपाक जाय मरे जाल्यार हे असल्या जाग्याचेर लाया मरे आतां जर हांगा जर एक 500,000 झाडां लायली न्हू जाल्यार हो जो पार्ट आहा न्हू हो फुडल्या वर्सा मेरेन हिरवो जातलो ही अक्कल ना बेअक्कलपणा कित्याक करतात रे जो कन्सर्न हांगासरलो कोण पॉलिटिशियन आहा न्हू कितें तेणी इनिशिएटीव घेवपाक जाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान इनिशिएटीव घेवपाक जाय कितें हे विचार करूं नाका आतां जी तुमी झाडां हायवे कुशीक लायल्या न्हू ती कितली तेंप उरतली आनी कितली बेगीन वाडटली कितें तें आमी पळयता आतां लोकां पळय तुमी जी आतां 10 लाख लायता म्हणटा न्हू ह्याच्या पयलीं करोडांनी झाडां मारल्या मोपाची झाडां जी मारल्या न्हू ती झाडां खंय लायल्यान रे खंय लायल्यान आमी जेन्ना प्रश्न विचारता तेन्ना आमकां सांगता तुमी भायल्या स्टेटीन लायल्या म्हणून अरे तूं गोंयची झाडां मारता आनी भायल्या स्टेटीन कित्याक झाडां लायतलो भायल्या स्टेटीन कित्याक झाडां जायी ह्या वेर्णा हायवेक तुमी आयज कितल्यान पिडये जी झाडां उबी आसली ती काबार केली तुमी ती झाडां तुमी खंय लायतले कित्याक रे 2 वड हुमटून काडून कुशीन लायले म्हणून जायना लोकांक पिश्यान काडूं नाका जर खरेंच तुमकां पर्यावरणाची दया माया आहा न्हू जाल्यार हे निसाणटाण केला न्हू हे कवर अप जावपाक जाय हांगा झाडां येवपाक जायी जी तुमची झाडां हाडून रस्त्या कुशीक उडयल्या न्हू ती तुमचे मरे लोक घाला आनी हांगासर झाडां लाया आनी हे हिरवेगार करा रातची मेले झाडां लावपाक येयल्ले पणजे रातची झाडां लायले रातची कोण झाडां लायता बायेच्या गव्हाचें डेव्हलपमेंट हे घट्टा निसाणटाण आतां भोगचें पडटा पावस पडना अजून मेरेन 18 तारीख जाली डॅमांनी उदीक खाली जाला कित्याक परिणाम तुमी झाडां मारल्यान अजून मेरेन टायम आसा सुधरा सरकारा कडेन मागता हो जो पार्ट तुमी हांगासर सगळो काबार करून सोडला झाडां लाया आनी हो हिरवो करा देव बरें करूं.